गोंयांत येरादारेंत मोलादीक योगदान दिवपी कदंबा बसी आपले कार्य बरे तरेन करिनात अशें दिसून आयलां। लोकांक कामाक वचपाची घाय आशिल्ल्यान लोक बसींची वाट पळयतात आनी तिवूय जर मदींच बंद पडली जाल्यार लोकांनी करप कितें? पळयात अस्नोडची घडणूक। सध्या हांव आसा अस्नोडा आनी हांगा अशी कदंबा बस आसा ती हांगा बंद पडलेली आसा। ह्यो बसी आसा ह्यो अश्योच बंद पडटा। ह्या बसींची खंय तरी आयज टायम टू टायम सर्विसींग जायना, त्या खातीर ह्यो अश्योच वयता थंय बंद पडटा। ह्या बसींनी चडशे अशे कामाक वचपी लोक आसा सकाळच्या वेळार येरादारी करतात। चडशे लोक हांगा ह्या बसींनी येतात आनी आमी जेन्ना पळयता खंय ना खंय तरी ह्यो बसी बंद पडटा, खंय तरी ह्या बसींचे वारें चडना, अशे वेगवेगळ्यो गरजोय ह्या बसीन जाल्ल्यो आसा। कदंबा हे व्हडले महामंडळ ज्यो बसीस आहा ह्यो खंय तरी आयज त्या बसींचे चॅकअप जावपाची गरज आसा, बिकॉज चडशे लोक ह्या बसींनी ट्रॅव्हल करतात आनी अश्यो जर ह्यो बसी वाटेरूच बंद पडपाक लागल्यो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? आनी जे लोक कामाक वयता तांकां खंय तरी कामाक पावपाक लेट जावं शकता। ह्या खातीर ह्या बसींची आयज खंय तरी देखरेख घेवपाची गरज आसा आनी खंय तरी हेचेर आयज खंय तरी नजर सरकारान दवरपाची गरज आसा। दिवचल अस्नोडा महामार्गार कदंबा बस बंद पडली। कामाक वचपी लोकांक खूब त्रास जाले। बसींचो मेंटेनन्स जाय नाशिल्ल्यान असल्या घडणुकांक तोंड दिवचें पडटा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।